आयज आमी रिवण गांवां भितर शिवसोरे ह्या वाड्यार आसा आनी ह्या शिवसोरे वाड्यां भितर एक नवो उपक्रम आमचे रिवणा पंचायतीचे सरपंच बाय वैशाली नायक हांणी केल्लो आसा. आयज आमचे भितर आमचे एग्रीकल्चर ऑफिसर आसात अग्रेश शिरोडकर, तांचे स्टाफूय आसात आनीक डेप्टी सरपंच आमचे सुर्यकांत नायक आनीक बाकीचे सगळे तांच्यो महिला वर्ग आसात. अत्यंत सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे अत्यंत कश्ट घेवन तांणी हो एक मळो फुलयल्लो आसा. एक प्रायोगीक तत्वाचेर तांणी हो मळो केल्लो आसा आनी अत्यंत बरे तरान आयज फुलां जातात. अजून पर्यंत हार्वेस्टींग जालें ना, म्हणजे बडींग जालें, आतां फ्लावर जाल्लें आसा आनीक अजून म्हाका दिसता की 2 म्हयने हाची पिकावळ येतली. ही सुरवात आसा. म्हाका दिसता की ह्या ग्रुपान जर बरें तांकां मार्गदर्शन मेळ्ळें जर जायत जाल्यार ही जमीन ही अत्यंत सुपीक आसा. म्हणजे हातूंत भितर उदक शोशण करून घेवपाची दीर्घकाळ उरपा सारकी कॅपेसिटी जमीन जमनीन भितर आसा. आनी अशें एक नव्या उपक्रमांतल्यान जी पडीक जमीन आसा ती लागवडी खाली हाडपाची आनी हो एक अत्यंत बरो फ्लोरिकल्चर म्हणजे सादारण 3-4 म्हयने ह्या वेवसायाक आतां हें लावन आतां सादारण 2 म्हयने जाले. सादारण 1.5 म्हयन्याचेर पसून तें फ्लावरींग कॉमेस जाता आनी ताच्या नंतर आनी 2.5 म्हयने तें टिकता. हाका तशें दुयेंसय कांय लागलेलें ना. वास्तवीक तांकां कितें तरी डिसीज बी जाता पूण हांगा हेल्दी झाडां आसात आनीक वातावरणूय बरें आसा. म्हणजे म्हाका दिसता की आतां दिवाळे पर्यंत हें मेळटलें. दसरो जालो, दिवाळी जातली, चवथीकय बारीक बारीक कितें आयलें दिसता म्हाका. हय, म्हणजे तशें मोठ्या प्रमाणान हार्वेस्टींग जालें ना, आतां ती हार्वेस्टिंगाक तयार आसा. हांव अभिनंदन करतां आमचे एग्रीकल्चर ऑफिसर तशेंच हे सेल्फ हेल्प ग्रूप आनी तांची लिडर आसा आमची सरपंचा बाय वैशाली. अशे नवे उपक्रम घेवन मुद्दाम जावन ह्या गांवांत भितर हांव पळोवपाक आयलो की कशे तरेन आमचे स्थानीक म्हणजे स्वराज संस्था पंचायत तशेंच आमचे सेल्फ हेल्प ग्रूप खरे अर्थान काम करतात. आमी दुसरे उपक्रमूय तांचो पळयल्लो की सुरवातीच्या काळान भितर ल्हान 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 ते म्हणजे रांदपाचे कॅटरिंग करताले आनी आयज ते स्वयंपूर्ण जाल्यात. सादारण 2,000-3,000 लोकांच्यो ऑर्डरी हे ग्रूप घेवपाक लागले आसात. म्हणजे वैशाली नायक आनी तांचे ग्रूप बरें मार्गदर्शन तांकां मेळटा. म्हणूनच एक वेवसायीक तत्वाचेर एखादे वेळ ग्रामीण भागां भितर महिलांक जर इनवॉल्व करून घेतले जर जायत जाल्यार बरे रिजल्ट्स येवपाक जाय. बरे शिस्तीन आनी हॉनेस्टली हें काम केलें जर जायत जाल्यार महिलां मदीं ही स्फुर्ती ही प्रेरणा मेळपाक जाता. म्हणूनच आयज मुद्दाम ह्या मळ्यान भितर आयलो. गोंयच्या इतर भागाच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी अशे उपक्रम करून घेवचे अत्यंत गरजेचे आसात कारण हो जो वेवसाय आसा फ्लोरिकल्चर आमकां गोंयान भितर इतके मोठ्या प्रमाणान आमी सकाळ फुडें पळयले जर जायत बेंगलोरच्यान फुलां येतात. आयज गोंयान भितर बरो स्कोपूय आसा. विविध आमी ऑर्कीड पळयल्ले आसात गोंयान, अनेक भागांनी ऑर्कीड जाले आनी तांकां खूब डिमांड गोंयानूय आशिल्लो भायरूय आशिल्लो. आयज ही मॅरीगोल्ड फुलां रोजां आनीक ताचें उत्पन्न अत्यंत बरे तरेन आमच्यांनी घेवं येता आनी अत्यंत क्वॉलिटीचीं फुलां म्हणजे आमी पळयले जर जायत दोन एक रेड आनीक येलो आनीक हातूंत क्वॉलिटी बरी आसा. म्हाका दिसता की एखादे वेळ तातूंत भितर कितें आसा जाल्यार एग्रीकल्चर ऑफिसरान हें करपाक जाय. म्हणजे ऑरेंज एज वेल एज येलो ही फुलांचो हें जाल्या बरी बियाणी चूज करप ही अत्यंत गरजेची आसा. म्हणून तुमचे कडेन मागणी आसा हाज्या परस बरी बियाणी अजून येतात. हाची सायजूय मोठी मेळपाक शकता. त्या भायर एखादे वेळ हांगा ज्यो मुयी लागतात तांकां ताजेर कितें तरी निर्बंध हाडपाक जाय. जमीन रोयता तेन्ना जर आमी फवारणी केली आनी ताच्या नंतर ह्याचेरय कारण हो इटेबल न्ही हाजेर फवारणी केले जर जाय जाल्यार खूब मोठ्या प्रमाणान जे बारीक बर्ड येतात तांकां खावपाक जायना आनी ताजी क्वॉलिटी बिगडपाक जायना. कारण हातूंत भितर मुयो गेल्यो किंवां जंतू गेले जाल्यार मागीर हे एक एक काळ पडपाक लागता. बेगीन म्हणजे मॅच्युरिटी जाल्ले तांकां चड लागता. म्हणून मागणी आसा की ह्या सगळ्या यंत्रणेन एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान अशे तरेचे उपक्रम हे बाकीच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपां पर्यंत पावोवपाक जाय.
जेन्ना हांव ही पडीत जमीन आसलेली तेन्ना हांव एक दीस अशेंच येयलें तेन्ना हांवें तुमी विचारलें ही जमीन कोणाची, तर तेणी म्हाका सांगलें ती पडीत आसती पळोवन म्हाका सामकी इच्छा मागीर म्हाका खूब अशी उमेद आसलेली की अशी हें करून दाखोवपाची, तेन्ना तेका हांवें सांगलें ते हांव ते जमनीर रोजो लायता अशें म्हणून, तेंचे म्हाका फूल परमिशन मेळ्ळें आनी एक दिसा भितर आमी हें सगळो आटोपून घेवन तितून चडान चड आमकां हात लायलो आमगेलो जो जमनीचो मालक आसा तेणें, आनी तेजे हेरच आमी हे आयज करूंक शकलीं, जर तेणें जर आमकां जमीन दिनासलेली जाल्यार आनी तेणें जर आमचे बरोबर काम करनासलेलें जाल्यार आमी कांयच करूंक शकनासलेली, म्हणून तेंकां हांव सगळ्यांत चड देवान देव सगळ्यांत बरें करूं म्हणून म्हणटा की ह्या तेणें आमकां अशें हेल्प केल्ले बद्दल. आनी हांव इतलेंच मागोंक सोदतां की एग्रिकल्चरान आतां हें सगळेंच अशें हें केलें जाल्यार तेंची आतां आमी जेन्ना करता जाल्यार तेंची खंय तरी मार्केटींग करचें अशें हांव एग्रिकल्चरा कडेन मागतां. आनी अशें प्रत्येक स्वयंपूर्ण मित्र जावपाक ज्यो महिला आहा तेंकां फुडाकार व्हरोन सगळ्याच महिलांनी अशें फुडाकार घेवन आपआपले ग्रूप आहा ते अशें बरें करून चलोवचे. ती सरपंच जावन तेंचो ती एक एग्जाम्पल लेड केलां हें पयलें आमी आसा जाल्यार सदां कशें आसता आमी खूब खूब कँप घेतात वेगवेगळ्या ठिकाणां कँप घेतात पूण कँप घेवन लोक जे इंट्रस्टेड आहात ते इंट्रस्टेड आहात तेच हे करतात. पूण सरपंचान कितें केलां तेंच्या ग्रुपा मार्फत येवन लोकांक प्रोत्साहीत केलां हो जो जमीन दिसता ही पडंग आसली आनीक ती सरपंच म्हणून कितें जाता ते इजी जाता लोकांक तेंचे सकल जे लोक आसता गांवांत तेंकां न्यू न्यू टॅक्नोलॉजी एडॉप्ट करपाक सो तें एक एग्जाम्पल आसा आनीक ह्या तरेन मुखार वचपाक जाय बाकीच्या ठिकाणांनी सरपंचांनी हें इनवॉल्व जावपाक जाय आनी हें करपाक जाय. आनी आमच्या गोंयांत अशें ना की कांय जायना अशें ना सगळें जावपाक शकता सगळें पूण तें सारकें खंयच्या कितें खंय रोवपाचें हें आमकां कळपाक हें आमी सदां मार्गदर्शन दितात आनी आमी दितले. सबस्क्रायब प्रुडंट सोशल मिडिया चॅनल एन्ड प्रेस बॅल आयकन फॉर लेटस्ट नोटिफिकेशन्स.